आमचें एकूच जे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचें एकूच स्वप्न आसा आनी आसलें जे गांवांत आमचे जे गोंयकार रावतात ते गोंयकार खंय तरी जागे जावपाक जाय। जी विचारांची क्रांती आमी 2017 चालू जाल्ली ती क्रांती प्रत्येक गोंयकाराच्या काळजान मनान पावपाक जाय। आनी आयज आमकां दिसून येता जेन्ना ही मिटींग 10-10:30 चालू जाली आनी आतां ऑलमोस्ट 2 जायत येयली, 2 जायसर हांगा जेन्ना लोक बसलेले वताक, ती जाणटी जावं भुरगे जावं तरणाटे जावं सगळे जाण हांगा वताक रावन उबे रावन थोडे खुर्च्यांचेर बसून थोडे जमनीचेर बसून हांगा ह्या प्रोटेस्टाक ह्या महासभेक जेन्ना एटेंडन्स लायले, आपली हजेरी लायल्ली, ती एकाच लागून त्यांची मेसेज दिवपाक आसली की आमच्या गोंयांत सध्या जे चल्लां बीजेपीन जे केलां ते बंद करपाक जाय, ते स्टॉप करपाक जाय। आनी बीजेपीच्या ह्या अन्याया विरुद्ध, इनजस्टिसा विरुद्ध रेव्होल्युशनरी गोवन 2017च्यान आपलो लढो दीत आसा। आनी जो विचार आमी मांडलेलो गोंया बद्दल, गोंयकारा बद्दल, गोंयच्या जाग्या बद्दल आनी आमच्या अस्तित्वा बद्दल, हो विचार आयज गोंयकारांच्या मनान काळजान पावत आसा। आनी म्हाका दिसता की जसो टायम वयतलो तसो हो जो आरजीचो विचार आसा हो प्रत्येक गोंयकाराच्या काळजान पावतलो आनी एक व्हडली क्रांती जातली। ही क्रांतीची चळवळ ही सुरू आसा, ही क्रांती आयच्यान चालू जावंक ना, ही क्रांती 2017च्यान आमी चालू केल्या। आनी म्हाका दिसता आयज प्रत्येक गोंयकार, आयज प्रत्येक भुरगो, प्रत्येक तरणाटो जेन्ना आरजीचो हांगा रावन एक विलेजर म्हणून जेन्ना उलयता, तो अजय जावं, मागीर आमचे रेगनाबाई जावं, नाजाल्यार बाकीचे भुरगे जावं, जेन्ना उलयतात, जेन्ना हे प्रोटेस्ट लीड करता तेन्ना काळजाक एक बरें दिसता, एक प्राऊड फील जाता। सकाळी पासून हांवें अजय एक मेसेज घातली की प्राऊड ऑफ यू म्हणून, कित्याक एक कांयच भरोन येयलें की आमच्या वांगडा आसलेलो भुरगो, आमचो एक आरजीचो भुरगो जेन्ना इतले सॅक्रिफायस दिला, जेन्ना तो हो प्रोटेस्ट एक लीड करता, येदो व्हडलो मुवमेंट करता, जेन्ना गांवांतल्या लोकांक गायड करता, मेंटर करता, हे एक सादी गजाल न्हू, हे फक्त आरजीचेच भुरगे एक रेव्होल्युशनरीज, एक खरो क्रांतिकारीच करपाक शकता। अशे कितलेशेच क्रांतिकारी कितलेशेच गांवांत आमी तयार केल्ले आसा। आनी आरजीचे आयज जर कितें सक्सेस आसा आनी आरजीचे जर कितें सक्सेस स्टोरी आसा ती मतांनी फक्त 10% आसूं, पूण बाकीचे विचारांची जी क्रांती आसा आनी प्रत्येक भुरग्यांचे जे आयज रेव्होल्युशनरी आमचे जे भुरगे जे तयार जाल्ले आसा, ही ताकद खूब व्हडली आसा। आयज त्या भुरग्यांक लागून, त्या भुरग्याक ग्रामसभेन आवाज काडटा म्हणून कितलेशेच प्रोजेक्ट आयज आडोन उरलेले आसा, कितलेशेच प्रोजेक्ट आयज रिजेक्ट जाल्लेले आसा। सो ही जी उज्याची क्रांती जी आसा, विचारांची क्रांती आसा, म्हाका दिसता आयज जे आमच्या भुरगे घेवन वयतात, ह्या भुरग्यांक आमचे सगळ्या रेव्होल्युशनरीजांक मना काळजांतल्यान एक सॅल्यूट, कित्याक इतले ऑफर्स येतात, इतले धमक्यो येतात, इतले शक्ती आसता जे तेंच्या अगेन्स्ट काम करता, पूण तरी आसतना पयशे नासतना बोल्सान आनी व्हडली मसल पावर नासतना ही विचारांची क्रांती घेवन फुडें वचप, ही उज्याची ज्योत पेटोवन धरप, ही सादी गजाल न्हू। आनी ही क्रांती म्हाका दिसता ही अशीच फुडें चलतली। आनी आमी सगळ्या लोकांक सांगपाक सोदता की चिंबलाच्याच न्हू, प्रत्येक गोंयच्या, की जेन्ना जेन्ना तुमचेर संकट येतले तेन्ना तेन्ना आमी तुमकां लागून हजर आसतले। आयज जेन्ना करमळेचेर जेन्ना संकट येता तेन्ना करमळेचो आमदार लिपोवन आसा, पूण आमचो रेव्होल्युशनरी गोवनचो जो आमदार थंय वचोन तेंको दिता। जेन्ना हांगा चिंबलाचेर संकट येता तेन्ना हांगल्लो आमदार लिपता, पूण आमचो सानंद्रेचो आरजीचो आमदार येता आनी हांगा सपोर्ट दिता। सो जेन्ना जेन्ना गोंयकारांक गरज पडटली तेन्ना आरजीचो आमदार, आरजीची फॅमिली सदांच आमी गोंयकारांक लागून आसतले। देव बरें करूं।